नमस्कार न्यूज गोंयकारा हांव फेर्नांदीस टेकली गांवांत वेल्ली. आयज आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स ही आरजी पार्टी आयज आमी आमचे डोर टू डोर कॅम्पेन ही सुरवात करतात आमचे वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक. आयज आमी कॉमेस करतले पोकळे वाड्यांत, उपरांत आमी ती लायन दवरीत मुखार वेतले. आनी आयज आमकां ही व्हडली संदी आनी एक बरो दीस. आमी आज आमच्या बायगन सांत कुर्साच्या मुडां आहाय आनी आमी तेज्याच आदारान हेज्या पयले आनी आतांय आमी चल्लोलीं आहाय आनी चलतलीं बी. आनी आमच्या म्हज्या वांगड्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेमी आपलो मोलादीक वेळ काडून ते आयज हांगा जमल्यात हें आमचें रेव्होल्युशन फुडें व्हरूंक आनी हें आमचें माणकुलें गोंय सांबाळपाक. तेच परी हांव तुमचे लागीं आमच्या नीज गोंयकारांतय आमच्या वोटरांतय मागता. आमकां जायतो टायम शॉर्ट पडलो आनी वखदार हें जालें. सो आमी कोणाच्याय देरां पावनाय जाल्यार कोणेय निराशी जावपाचें न्हू. आमी जाता तितली तसवीत करतले जण एकल्याच्या देरांत पावपाक. आनी हें आमचें माणकुलें गोंय आमी आमकोडे जाता ते भाशेन सांबाळुया आनी तसवीत करुया. देव बरें करूं.